मोरणे आमकां येतलें, पूण जर आमी पातकान मेले तर इफेरनान आमी वेतले. मोगाळ बावडानो, आमकां खबर आसा की इस्रायलाशी दुस्मानकाय करणारे दोग जाण जावन आसले. एक अम्मोनी आनी दुसरे पॅलेस्टायन. तर पळोवया पयल्या इतिहासाच्या 20व्या आविसरांतली पयली ओळ. ह्या सुवातेर योआबाची खबर आमकां पळोवंक मेळटा. दाविदान अम्मोनाच्या राजा कडेन इश्टागत जोडून पळयली, पूण त्या राजान ताचो अपमान केलो आनी रोकडो नवो राजा लढाये वरवीं दाविदाच्या विरुद्ध उबो रावलो. आनी पयलींचीच लढाय आतां परत सुरू जाल्ली आसली. मोगाळ बावडानो, वायट आनी बरें अश्यो दोन गजाली आसात आनी त्यो केदींच एकठांय येवंक शकनात. वायट तें वायटूच आनी बरें तें बरेंच जावन आसा. मोगाळ इश्टानो, तुमकां खबर आसतलें, मोजेसा उपरांत इस्रायल ह्या देशांत जोशुआन तांचें मुखेलपण केल्लें आसलें. आनी देवान जोशुआक सांगलें, जोशुआचो पयलो आविसर आनी 7वे ओळीन, म्हजो चाकर मोजेस आनी जी सुमर्थ तुका दिली त्या सगळ्या प्रमाणे तूं कर. तिच्या पासून तूं उजव्याक वो दाव्याकूय वचूं नाका. हें ह्याच पासत की ज्या ज्या सुवातेचेर तूं वेतलो त्या त्या सुवातेचेर तुवें जाणवायेन वागचें. मोगाळ इश्टानो, तुमी म्हणटले की हें एकदम कठीण जावन आसा. ह्या संवसारांत रावूंक जाय तर संवसारा प्रमाणे आमी रावूंक जाय अशें तुमी म्हणटले. हें तुमचें म्हणणें चुकीचें जावन आसा. जोशुआक मेवलेलें जैत हें ताणें पाळलोल्या देवाच्या उतराक लागून. ताणें देवाच्या विरुद्ध केदींच कांयच करूंक ना. ताणें देवाच्या सुमर्थी विरुद्ध आपणाचें पावल केदींच मारूंक ना. इश्टानो, स्तोत्राच्या पयल्याच आविसरान आमकां ह्या संबंदी खूब बरी खबर पळोवंक मेळटा. स्तोत्राचो पयलो आविसर आनी 3री ओळ तुमी वाचात. उदकाशी लायलोलें झाड केन्नाच बावना आनी थारावीक काळार तें फळ दिता. ताजी पानां बावनात. त्या सारकोच तो जातलो आनी जें कितें तो करतलो तें सारकें जावंक पावतलें. आतां वचुया इतिहासाच्या पुस्तकान. ह्या लढायेच्या वेळार दावीद जेरुजालेमांत रावलो. तो लढाय करूंक गेल्लो ना आनी त्याच दिसा ताणें बेतशेबा हिच्या सांगाता पोजोडपण केलें. हें तर व्हड ताजें पातक जावन आसलें. लक्षांत घेयात की जें पातक ह्या सुवातेचेर दाखयता तें दाविदान खूद केल्लें आसलें. जें पातक मनीस करता तें केदींच लिपोवन उरोना. तें कसलें आसूं, ल्हान जावं व्हड जावं, देवाच्या मुखार तें उदकें जातलेंच. ह्या पुस्तकान ही खूब म्हत्वाची खबर आसा. ही खबर जण एकल्यान शिकूंक जाय. आमकां शिकच्या पासतूच देवान ती खबर बरोवन दवरलेली आसा. जशें पयलींच्या मनशांनी केलें तशें आमी करचें न्हय. हीच देवाची येवजण जावन आसा. देव आमकां म्हणटा की तो आमच्या पातकाचें भोगसण दिता आनी भोगशिल्लीं पातकां तो परत केन्नाच उगडासा घालिना. ही गजाल खरी जावन आसा. ह्या सुवातेर आनीक एक इस्रायलाचो दुस्मान आमकां पळोवंक मेळटा. वो दुस्मान म्हणजे पॅलेस्टायन लोक. पयले इतिहासाचें पुस्तक 20वो आविसर 4 ते 6 ओळींनी आतां आमी पळोवया. ह्या झुजान म्हणजेच लढायेन 3 दुस्मानाचो नाश जाल्लो आसलो. दावीद आनी ताच्या सैनिकांनी तांकां जिवंत मारले. दावीद तर आपणाचे तरणाटे इदादीचेर गोलेटाक मारून फामाद जाल्लो आसलो आनी दाविदाच्या सगळ्या दिसांनी पॅलेस्टायन लोक इस्रायलाचे दुस्मान जावंक पावले आसले. मोगा इश्टानो,
जो पर्यंत आमी क्रिस्त जेजूक आमचो सोडवंडार म्हणून मानून घेनात तो पर्यंत आमच्यांनी झुजाची हातयारां घेवंक जायनात. आमी असल्या झुजान वांटो घेवंक जाय जें झूज दुस्मनाच्या विरुद्ध आसा, खंयच्या मनशाच्या विरुद्ध न्हय. जो सैतान देवाच्या विरुद्ध आसा ताच्याच विरुद्ध आमी हातयारां घेवंक जाय. दाविदाक देवाच्या उतराचो बरोच अनुभव आसलो. ताका देवान भरपूर आशिर्वादीत केल्लो आसलो. त्याच पासत तो म्हणटा, सोरेस्पोर म्हजी दाल जावन आसा. आयज दोनी जेजू क्रिस्त सुद्दां तुमच्या पासत लढायेचें सामान घेवन तयार आसा. तुमकां ओत्मीक झूज करची गरज आसा आनी हें झूज खंयच्या मनशाच्या विरोधांत न्हय तर तें सैतानाच्या विरोधांत जावन आसा. रोमकारांक चीट 10 आविसूर 9 आनी 10 ओळ आमकां कितें सांगता तें पळयात. खरेंच जेजू सोमी म्हूण तुज्या ओठांनी उच्चारशी आनी देवान ताका मेलोलांतलो जिवंत केलो म्हूण काळजान सावन सोदपाची जाल्यार तुका थारण मेळटलें. काळजान सावन बावार धरशी तुका नितीवंतपण, तोंडान उच्चारशी तुका थारण. आनी हें जें कोण करता ताच्या सांगाता देव सदांकाल आपणाचें आसने ताका दिवंक हाजीर आसा. इश्टानो, आतां पर्यंत आमी दाविदान केल्लीं झुजां पळयलीं आनी जें पातक दाविदान केलें ताजेरूय आमकां आतां नदर मारूंक जाय. 21व्या आविसुरान आतां आमी वचुया. दाविदान देवाचे नदरेन व्हड पातक केल्लें आसलें. देवाचे नदरेन लोकांक मेजपाचें पातक ताणें केल्लें आसलें. जें देवान ताका सांगलेलें करूं नाका तेंच ताणें केल्लें आसलें. हें सगळ्यांहून व्हड अशें पातक जावन आसलें. बेतशेबाच्या पातका परस हें पातक व्हड अशेंच आमकां बायबल सांगता. इतिहासाच्या दोनूय पुस्तकांत दाविदाच्या बेतशेबाच्या बाराबर केल्ल्या पातकाची कांयच खबर सांगूंक ना. तर ताणें लोकांक मेजले हेंच पातक केल्लें आसलें. हाजे वयल्यान अशें दिसता की जेन्ना दाविदान पातक केलें त्या पातकाचो परत आनी देवान उगडास करूंक ना. आनी आतां जेन्ना दाविदाच्या मुखार दुसरें पातक उबें रावलें ताजें ताका फारीकपण दिवचें पडटा. कितें घडटा तें आमी आतां पळोवया. हें ताजें पातक ओत्मीक पातक जावन आसलें आनी ह्या ताज्या पातका वरवीं इस्रायल देशाच्या देवाच्या बाराबर खाजगी संबंदांत परिणाम जावचो आसलो. आमी वाचता पयलें इतिहासाचें पुस्तक 21 आविसूर आनी पयले वळी की हें सगळें सैतानाचें जावन आसा. ह्या सगळ्या घडणेक सैतान जबाबदार जावन आसा आनी हातूंत दाविदाचे घडणेचेर उजवाड पडटा. तुमकां उगडास आसतलो मोगाळ बाबुणानो, मोजेसान 2 फावट लोकांक मेजपाचें काम केल्लें आसलें. गिनतीच्या पुस्तकांत आमी वाचतात की इस्रायल लोक अरण्यांतल्यान प्रवास करताले तेन्ना ते अरण्यांतल्यान भायर सरून आयले तेन्ना मोजेसान तांकां मेजले. तेन्ना ती गजाल चुकीची नासली. तेन्ना देवान हें पातक अशें धरलें ना. ही गजाल चुकीची आसा अशें म्हणूं ना. पूण ह्या सुवातेर दाविदाचे संबंदी तें एक व्हड पातक जावन आसलें. पयलें इतिहासाचें पुस्तक 21 आविसूर 3 ओळ. ह्या सुवातेर मोजणेच्या पासत विरोध करणारो एक मनीस जावन आसलो. दाविदाक लोक कितले आसा हें जाण जावन घेवचें जाय आसलें आनी हातूनच ताचें पातक लिपलेलें आसलें. देव म्हणटा, जाणवायेन आपणाच्या जाणवायेचो गर्व करचो न्हय. बळवंतान आपणाच्या बळाचो तशेंच ग्रेस्तान आपणाच्या ग्रेसकायेचो गर्व करचो न्हय. कारण ह्या पृथ्वीचेर सगळें करच्या पासत दोनी देव आसा. हें ताणें समजून घेवंक जाय. हें आमकां जेरेमियाच्या पुस्तकांत 9व्या आविसुरांत 23 आनी 24 ओळीन वाचूंक मेळटा. मोगाळ बाबरानो, दाविदान लोकांची गिनती केली आनी देवाचे नदरेन व्हड पातक ताणें केलें. अशें करून ताणें देवाचोच न्हय
तर आपणाच्या बळाचो उपेग केलो, आपणाच्या जाणवायचो उपेग केलो. दाविदान देवाचेर भावार्थ दवरच्या परस लोकांच्या आंकड्याचेर विस्वास दवरलो. पयलें इतिहासाचें पुस्तक 21 4 ते 6 वळींनी आतां आमी पळोवया. इस्रायलांत 11 लाख दादले आसले, 50,000 लढाय करणारे लोक जावन आसले. जेन्ना मोजेसान लोकांची गिनती केली तेन्ना 6,03,000 दादले आसले आनी 10 लाख लोक चड जाले. मोगा बाबडानो, देवाच्या बरोबर चड शाणेपण आमी करचें न्हय. जशें आमी वागूंक जाय त्याच प्रमाणे आमी वागचें. दाविदाक गरज नासली लोकांक मेजपाक, कारण देवान ताका ती परवानगी दिवंक नासली. आनी दाविदान केल्लें हें पातक तर खूब व्हड जावन आसलें. आयज लोकसंख्येचेर पातयेवन रावता, पूण न्ही देवाचेर. आयज आमच्या मुखार जायते प्रस्न उबे रावलेले आसात. आमी देवाचेर आमचो पूर्ण विश्वास दवरूंक जाय. मोगाळ बाबडानो, ह्या वेळार तुजो देवाचेर विश्वास आसा? आयज देव तुजो मोग करता, देव तुका पळयता. ताका जाय तुवें आपणाक उलो मारलेलो. जर आयज तुवें ताका उलो मारलो तर तुका ह्या संवसारांत तो वाट दाखोवपाक तयार आसा. देवाचें उतर आमकां सांगता, इब्रुवांक बरयल्ली चीट 11 आनी 6 वळीन, भावार्था विरेत कोणाच्यानूच देवाक मानूंक जायना. देवा शिवेतेल्यान देव आसा आनी आपणाक सोदतात तांकां तो इनाम दिता म्हूण भावार्थ दवरूंक जाय. दोन जेजून म्हटलें की जेन्ना पवित्र आत्मो ह्या संवसारांत येतलो तेन्ना ह्या संवसाराक पातकाची खात्री करून दितलो. हें पातक खंयचें? दोन जेजून म्हटलें, तांणी म्हजेर विस्वास दवरूंक ना. दाविदाचें पातक अविस्वासाचें पातक जावन आसलें. रोखडेच दाविदाचे दोळे उदके जाता. दाविदाक आपणाची चूक कळून येता. आपणें कितें पातक केलें हें ताका समजून आयलें. पयलें इतिहासाचें पुस्तक 21 7 आनी 8 वळ आतां आमी पळोवया. ह्या पातकाची खास देवान दाविदाकूच विचून काडूंक लायली. आमकां दिसता दावीद एक व्हड मनीस जावन आसा, पूण तो तुमच्या आनी म्हज्या सारकोच मनीस जावन आसलो. ताणें आपणाच्या आंकड्याच्या बोटाक दुखापत करून घेतली. ताणें पातक केलें. ताचे भितर गुन्यांव आसले, पूण ताणें आपणाचें थारण केदींच वगडावंक ना. देवाचे सारकें ताणें जावंक केदींच पळयलें ना. ताणें आपणाचें पातक मानून घेतलें. आपणाच्या पातकाची ताणें चूक मागली. आपणाचे चुकीची खास्त आपणाक फावो जावची म्हूण ताणें देवाच्या मुखार आपणाची फाट चाबूक मारच्या पसत उदकी केली. दाविदा कडेन कालतेपण आसलें. दाविदान आपणाकूच देवाचे खुशेन ओपून दिलो. ताणें आपणाचें सगळें पातक देवाच्या मुखार कबूल केलें. म्हाका दिसता दावीद ह्या वेळार पूर्ण बदलून गेल्लो आसलो. ताणें उरियाचो खून दुसऱ्यान केलो अशें सांगलें. मोगाळ भावणानो, खरेंच खंयच्या मनशाच्या जिवितांत केन्ना कितें घडटा हें आमच्यांनी सांगूंक जायना. पूण पवित्र पुस्तका प्रमाणे जो कोण चलता ताच्या जिवितांत जरी व्हड संकट आयलें तरी तो शांतेन आनी समाधानान आसतलो. दावीद हो देवान विचून काडलेलो मनीस, पूण ताच्या जिवितांत कसलीं पातकां आयलीं तीं पळया. देवान ताका पातकां करूंक परवानगी दिवंक ना, पूण हें काम सैतानाचें जावन आसलें. पयले इतिहासाचें पुस्तक 21 22 आनी 23 वळांत आमी पळोवया. वो आर्नान नांवाचो मनीस खूब बरो आसलो. दुसऱ्याक आदार करणारो, दुसऱ्याची काळजी घेणारो तो जावन आसलो. ताणें आपणाची ग्रेसकाय दाविदाक दिवची थारायिल्ली आसली आनी अन्नारपणा पासत ताच्या काळाक गोव आनी ओमारपणा पासत आपणाची बैल आनी लाकूड ताणें दाविदाक दिवचें थारायलें. पूण दाविदान तें
मानून घेतलें ना. पयलें इतिहासाचें पुस्तक 21 आविसर 24 ओळ आतां आमी पळोवया. ह्या गजालीचें अजिबात ताका म्हत्व दिसलें ना. ती देवाक भेटोवची अशेंय ताका दिसलें ना. दाविदान खेळाची किंमत ताका दिली. दाविदान देवाक भेट भेटयली आनी ताजेर स्वर्गावेल्यान उजो आयलो. देवान दाविदाची भेट मानून घेतली. मोगाळ भावंडांनो, गोलगोथा ह्या सुवातेचेर जी भेट देवान केली ती खूब म्हत्वाची जावन आसली. ती दोनया जेजू क्रिस्ताची भेट जावन आसली आनी ती तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत जावन आसली. आमच्या गुन्यांवा पासत जावन आसली. जें कितें आमी केलें ताजे पासून आमकां सुटका फावो जावची म्हणून देवान हें व्हड केल्लें आसलें. इश्टानो, आतां दाविदान देवाचे पासत वेदी बांदली. ही गजाल एकदम म्हत्वाची अशी जावन आसली. कारण कांय वर्सां उपरांत त्या सुवातेचेर देवाचें मंदीर बांदचें आसलें आनी ह्या सुवातेर तो यज्ञ करतालो आनी त्या सुवातेर सोरेस्पोर देव ताका मेवलोलो आसलो. ही सुवात यज्ञ भेटोवची सुवात जावन आसली. मोगाळ भावंडांनो, आमचे आनी देवा बरोबरचो संबंद हो सारको आसूंक जाय. तो शांतीचो आसूंक जाय, समाधानाचो आसूंक जाय. दोनया जेजू क्रिस्तान कितें केलें हें आमी पळयलांच. ज्या सुवातेचेर आमी मरूंक जाय आसले त्या सुवातेचेर तो मेलो. ताणें आपणाचीच भेट केली. कित्या पासत? तुका आनी म्हाका जिवीत दिवचे पासत. ताका मारलेल्या मारान ताणें आमकां बरें केलें. ताज्या विंगडेपणान ताणें आमकां न्हेसयलें. ताज्या दुखान ताणें आमकां शांती फावो केली. इतलें दूख आनी त्रास ताका आसलें, पूण हें सगळें ताणें तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत सोंसलें. दावीद आमचे पासत मरूंक ना. दाविदान आमकां बोगसण दिवंक ना. दावीद आमच्या सारको मनीस जावन आसलो. ताणें आपणाच्या जिवितांत जरी वायट केलें तरी आपणाच्या पातकाचें ताणें बोगसणें मागलें. देवान ताका बक्षिलो. त्याच पासत पयल्या आनी दुसऱ्या इतिहासाच्या पुस्तकांत दाविदाच्या पयलींच्या पातकाचो उगडास करूंक ना. देवान ती ताची पातकां पयलींच विसरली. कारण ताणें आपणाचो गुन्यांव वळखून घेतलो देखून. पूण आयज आमी जायते जाण पातकां करतात. आमच्याच काळजान आमी ती लिपोवन दवरतात. मोगाळ भावंडांनो, जर आमी असलीं पातकां आमच्याच काळजान लिपोवन दवरलीं तर मरण हें आमची फाट सोडचें ना. मरण हें आमकां येतलेंच. पूण जर आमी पातकान मेले तर इफेरनान आमी वेतले. पूण आमच्या पातकाचें आमी बोगसणें मागलें तर दोनया जेजू क्रिस्ताच्या सांगातान आमी सासणाच्या सासणाक राज करतले. तर इश्टांनो, तुमकां कितें जाय? आयज तुमची पातकां बोगसल्लीं जाय तर दोनया जेजू क्रिस्ता कडेन तुमच्या पातकाचें बोगसणें मागात. देव तुमकां शांती दितलो, समाधान करतलो. मोगाळ भावंडांनो, खरेंच हांव जाणा आयज तुमकां जाय तें दूख आसा, त्रास आसा, पूण ते तुमच्याच काळजांत दवरूं नाका. आयजूच चीट बरयात आनी म्हाका कळयात. तर आयची कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.